भाजपाचें सरकार पक्षांतराक उर्बा दिता. निलेशाक मंत्रीपदावयल्यान देंवून आलेक्स सिक्वेराक मंत्रीपद दिवप हें ताचेंच उदाहरण, असो आरोप बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगस हांणी केला. विधानसभेत दिल्ली आश्वासनां पुराय करपाक सरकाराक जमना, मात मंत्रीपदां दिवपाचीं आश्वासनां मात हें सरकाराक बरें पुराय करता, अशें थोमणोय तांणी ह्या वेळार सरकाराक मारला. डिफेक्शन जाल्लें, तें डिफेक्शन हो सरकार ते वगत तेम केलें. आतां आजुनूय प्रमोट करता जालो. Defection is being promoted. हे एक्टान डिफेक्शन प्रमोट जालें. मिनिस्ट्री कोणाकूय जाल्यार कोणाकूय दिवपाची ती, कळ्ळें तुका? आमगेले रस्तो करपा जाय. काब्राल आसतो, काब्रालान पास करपा हें दिल्लें, आतां आसता ते दितले. फायनली फायनान्स कोण चोयता? फायनान्स चीफ मिनिस्टर चोयता. कोणूय मिनिस्टर आहले ती फायनान्स फायल वचोन थिंगा आसता. So, but the problem here is BJP जो सरकार आहा, हो सरकार बीजेपी गेलो. They want to promote defection. They are uplifting these things हें करून. सो हितू आनी घुसपोड काय ना. लोकांक आयज कळपा बरें, जरी तरी आज सरकार जर तर अशें करून करता, तो सरकारा लोक दाखयतलो. हितू आनी काय ना. This is the start. तुमगेले मनशांक जे तुम आहाय, ते काम कितें करताय ते तुम जाणाय. तांकां तुम जर तर देंवयताय अशें करून आनी कोण येयलोले डिफेक्ट केलो जाल्यार तुम जर तरी पोजिशन जाल्यार, I think the people are watching. People are watching and people have to show कितली आश्वासन आहाय. In the floor of the house जी आश्वासन दिलें, assembly floor of the house आश्वासन दिल्ली प्रॉमीस तुमकां फुलफील करपा जायना. हें तोंडान वय वय हांव तुका मिनिस्टर करता म्हणून ही प्रॉमीस फुलफील करपा जाता जाल्यार असेंब्ली वालोर ना. तूं सांगत ते प्रॉमिसा तुका वालोर आहा जालो ना? असली गत सीएम आली. सो असेंब्लीन जे हावजान जे प्रॉमीस दिता, ती प्रॉमीस तांकां करपा जायना, फुलफील करपा जायना. पूण वय हांव तुका हें करता, तें करता, ती प्रॉमीस तुमी इतली घेवन बसताय. हुंय काय मरे सरकार चुकलो आहा आनी हें चुकल तो सरकार. आज हो डावनफॉल कमे जाल्लो. हो डावनफॉलाचे आज कितें जातलें तें सीएमा कळटलें.